अरे राव मागता की त्यांनी बरी शिकायची अशी टीम हाडून तांकां जाता तितले बेगीन धरपाचे कित्याक आमची भुरगीं घरां नासतात ती रावपाक सुद्दां आतां भियातली आनी म्हाकाय आतां रावपाक आतां डेरिंगच ना घरान कितें ते मुख्यमंत्र्यान कितें ते करपाचे भुरग्यांनी न्हू दिसा दिसतो आपले डॅडी कडसून माझे कडसून पैसे घेतले ते मिलेरान घालताले ते मिलेर आम्ही काठीच्या पोना बॉक्सान दवरले ते बॉक्स सायडीक असले आडोसाक दिसा सो नासलेले ते सायडीतली बेड ह्या सायडीन करून ते आम्ही पुढे धुकलले ते मिलेर सो तेंच्यांनी कातरून फोडून भुरग्यांचे सगळे आयले कांयच धरूंक ना मुख्यमंत्र्याक पुलिसांनी तांकां सांगतात पुलीस स्टेशनाचेर तांकां पियाक मी तांकांय सांगता की तेंच्यांनी बेगीत बेगीन आमचे कितें ते हे करून आमचे कितें बरे भशेन करून दिवपाचे ते हे करपाचे आनी तांकां पुलिसांक धरून पुलिसांनी ते चोरांक धरपाचे इतले म्हाका न्याय दिवपाचो पुलिसांनी आनी म्हाजे वस्ती मिस्ती कितें केल्यात ना म्हटल्यार एक 4 जातले न्हू ते आतां बारीक बारीक सगळे धरून ते कितें ते म्हाका हें करूंक जाय जाता इतले तांकां चोरांक बेगीन धरपाचे पुलिसां कडेन इतलेच मागता साधारण कितले जाले लुकसाण साधारण तुका लुकसाण जातली न्हू 3-4 तरी जातली न्हू लुकसाण 4 लाखाची कॅश येयली तुजी कॅश येयली कॅशच का आतां येजोन फाल्यां दिवपाचे आसलेले आमी ताका पयशे काडलेले आनी भुरग्याची ट्युशनाची फी भरपाची आसलेली ती आनी म्हाज्या मिस्टरान कॉयन हाडलेले एक 20,000चे कॉयन हाडलेले चिल्लर नासता शॉपर म्हणून ते येयले आनी बारीक बारीक आसले सगळे येयले पर्सी खाली केले बायलांच्या पर्सी नासतात न्हू कितें बारीक बारीक 4-5 पर्सी सगळे खाली केले कांयच धरूंक ना तेंच्यांनी त्या पर्सीन पैसे आसले ते 7,000चेच फक्त हांवें चेड्याक तबले करूंक जाय आसले म्हणून 7,000 काडलेले ते फक्त 7,000 म्हाज्या पर्सीन आहात ते तबले हाडपाक गेले ते कॅन्सल झाले शॉप बंद ते म्हाज्या फक्त ते 7,000 पर्सीन आहात ते तुटलेत घेवन गेल्ली हांव माझे नाव रेणुका रामा शिरोडकर हांव रावता नाणे रोड हांव आतां सकाळी भुरग्यांक स्कुलान पावयले आनी तेच्या उपरांत गंवाचो डबो केलो आनी हांव शॉपार गेली आमचें शॉप आहा पेडणे शॉपार गेली तेच्या उपरांत घोव घरा येयलो डबो व्हरपाक तो 9:30 जायसर घरा आसा तेच्या उपरांत आज हरसू हांव बेगीन येतलें आज मातशें काम आसलें म्हणून रावलें एक 12 सुमार येता घरा जाल्यार दार ओपन आसा आज घोवान म्हाका सकाळी सांगलेलें कितें की आज म्हाका लेट गेल्यार जाता पूण लेट वयतलो म्हाका दिसलो तो घरा आसा म्हणून जाल्यार घरान भितर सरता जाल्यार लायटी पेट्टात फॅन चालू आसा हांव रुमान येवन पळयलें जाल्यार हे सगळे अशें केल्लेले आसले सबन अशें करून आमचे भितर वस्ती आसलेले पयशे आसलेले भुरग्याचे ट्युशनाचे पयशे भरपाक वयता आकाशान तेचे पयशे भरपाक म्हणून काडलेले आसले म्हाजी 2 गळ्यातली बारीक बारीक वकावलेली ती आमी काल वचोंक बान्या सरली म्हणून नाका म्हणूंक लागलो हे पळय हितून दवरलेली नाका म्हणटक आनी ते कॅन्सल केले ते हांवें अशी खाटीपण अशें सारून दवरले अशें मागीर म्हाका डावट मारलो एक आनी पयलीं अशें हांवें ओपन करून बघलेलें हे पावच हांगा आसले हांगा कितेंच नासलें मागीर ती फाटल्यान गेले पळयलेलें मागीर हांवें घोवाक फोन केलो आनी तूं खंय आसा तो म्हणलो आपूण ऑफिसान गेलो खरोच सांगतो ऑफिसान गेलो तर आमच्या घरान चोरी जाली मरे सगळे फोडले मरे लॉक कातरून सगळे येयले फाटल्यान मागेल्यार ओपन अख्खे लायटी ओपन आनी फाटल्या दाराक तेंच्यांनी कितें केलें आनी फाटल्या दाराक गेटीचे लॉक आसता ते जर फुडल्यान जर कोणेर झप करून फाटल्यान येवंक फावना म्हणून तेणी कितें केलें बंद केलें आनी फाटसून आनी नळ आसा ते नळापोनच चावी दवरून गेलो तो आनी मागीर हांव भायर गेले ते भुरगे थंय आसले रस्त्यार गाडी सारके करताले तांकां हांवें विचारलें तुमी हांगाच्यान कोण गेलो ते म्हणले 2 जाण गेले गाडी घेवन अशें मागीर हांवें पुलिशेक हें केलं पुलीस येयले पुलिशेन केली सगळी आनी सगळे कुत्रे सुण्यांक बिण्यांक घेवन येयले तेंच्यांनी सगळे पळयले ठसेकारांक आपयले ते ठसे मिलान सगळे हें करून पळयले आनी आतां तेंच्यांनी पुलिसान कितें तो दिसा देवळा जर आतां जर अशें करता चोरी आमच्या रस्त्यात एक घरा येता वयता लोक सारको कितलोसो येता वयता
अशी जर दिसत ढवळ जर आमची चोरी केली आमची भुरगीं घरान नसता हांव तांकां घरान दवरून वयता आनी भुरग्यांक जर कितें आयज केलेलें हांव कितें करूंक ते गोश्टी मिस्ती भुरग्यांक कितें केलेलें कितें करतलें हांव तांकां लॉक करून वयता न्हू भुरग्यांक